आयचो व्हिडिओ करपा म्हणल्यार टॉपीक म्हणल्यार भांगराची. आजकाल तुमकां खबर आहा गोंयकार आमगेलीं सगलीं भांगर चडशीं लॉकरान दवरताय. कित्याक घराको कोण आसना लॉकरान दवरून लॉकरान सेफ म्हणटाय. पूण तुमकां दिसता लॉकरान तुवें भांगर सेफ आहा म्हणून? आजकाल इत्तुलें आयकूं येता की म्हणटाय की एम्प्लॉईज आहाय ते बँकांतुले तेच काण घेवन वयताय म्हूण मॅनेजर बागार रावताय आनी कितें म्हूण. तुमकां खबर आहा तुमी कितें कोन्न कोस्ट कोन्न तें भांगर केलें तें. तेंक चोरपा कांय न्ही तुमगे भांगर. मागीर तुवें झगडों जाय तें भांगर मेट्टो जाल्यार. मेट्टोलें जाल्यार खबर ना. वोसोन न्ही तुमगे जर भांगर आहा जाल्यार वोसोन तुमी चोयाय तुमगे भांगर सारकें आहा जाल्यार. थिंगा दवरूं नाकाय. वोसोन चोयाय ओपन कोन्न चोयाय तुमगे लॉकरां. सेफ आहा जाल्यार तुमगेलें भांगर. 3 वर्स पयलें म्हाका कितें कळ्ळोलें तें सांगोता. हांव पोत्तून युएसा येवपा 2 दीस आसलें आनी 2 दीस जाय म्हळ्यार मुगेलें मदर इन लॉ गेलें मीस आसलें 3 वर्साचें. आनी हांव म्हाका भांगर घालपा जाय म्हूण हांव लॉकरांत गेल्लें भांगर हाडपा. सो थिंगां म्हाका कोण म्हणलें की उमके शेटी गेलें उमके भाशेनचें भांगर म्हूण. आनी हांवें बीन तेच शेटी बोगले केल्लें भांगर. हांवें म्हणलें बेश्टें चॅक कोत्तोलें वयर वयतो आनी गोल्ड हितून वयतो आनी. तो म्हणपा लागलो म्हाका मॅडम चॅक कोरपा न्ही आमी ₹100 चार्ज कोत्ताय म्हूण. हांवें म्हणलें नो प्रॉब्लम. हांवें मुगेलें बाय सेट केल्लें. तें सेट काडलें आनी दिलें आनी म्हाका बँगल्स काडलीं घालपाक की हें कोत्तो म्हूण मिसा घालतलो म्हूण. चॅक केल्यार आयकोन हांव शॉक. मुगे भांगर आसलोलें जें हांवें बाये सेट केलें तें 20 कॅरेट गोल्ड, 18 कॅरेट गोल्ड हें तेणी मिक्स कोन्न भांगर कोन्न दिलो म्हाका. मुगे 22 कॅरेट गोल्ड आसलो तें म्हाका 18 कॅरेट गोल्ड कोन्न दिली. 8 बँगल्स. जेन तेणें म्हाका सांगतोरी एशें एशें म्हूण म्हाका कांय ना जालें मुगे हात पांय लायक कडकोड येवपा लागलो. ती म्हणपा लागली म्हाका बँकांतू भिनाका तुवें केलोलें न्ही तेका व्होरोन दाखय म्हूण. आनी मुकोडे बोत जालें मुकोडे रिसीट बिसीट आसलें म्हूण जें हांवें भांगर केलो तें. कित्याक तो म्हाका सेंड कोत्तालो हिंगा. तेका हांवें बँकान वचोन फोन केलो. तेका सांगिल्लें हांव तुजे बोगले येता म्हाका आनी भांगर कोरपा जाय म्हूण. तो म्हणपा लागलो यो मॅडम आपूण हिंगा आहा म्हूण. हांवें म्हणलें बंद कोरपा टायम जालो न्ही. म्हणपा लागलो ना ना तूं येयले बोगोर आपूण वचना. हांवें म्हणलें बरें. हांव काडलें आनी तेजे बोगले गेलें. तेगेलीं कस्टमर्स आसलीं आनी जें मुको आसलोलें न्ही हांवें भांगर शेवटून मारलें. आनी तेका इच्चालें हें भांगर म्हाका चॅक कोर आनी सांग म्हूण हें भांगर कितू कॅरेट आहा तें. तो मुको इचारपा लागलो मॅडम कितें जालें? हांवें म्हणलें कितें जालें तें तुमकां खबर ना? तुमी कितें कोत्ताय तें तुमकां खबर ना? हांवें सांगिल्लें हें आत्तान आत्तां भांगर चॅक कोर आनी दी म्हाका कितू कॅरेट आहा तें. तेणें तो म्हणपा लागलो मॅडम कूल डावन आपूण चोयता. चॅक कोन्न हाडटोरी सेम मेळ्ळें 18 कॅरेट. तेका हांवें इच्चालें हांव तुमकां इतू वर्सां जालीं वळखोतां, इतू वर्स जाल्यां तुमकां हांव गिरायक घालतां, जाल्यार भांगर एशें कोन्न कितें कोन्न जावपा शकता. तुवें घेता तेन्ना मुकोडे 22 कॅरेटा पयशे गेले जाल्यार तुवें म्हाका 18 कॅरेट कितें कोन्न कोन्न दिलें? 18 कॅरेट, 14 कॅरेट एशें कोन्न तुमी म्हाका कितें कोन्न कोन्न दिलें? तेका सांगिल्लें आज हांवें फकत इतलें हाडलां. म्हाका न्ही उरलोलें चॅक करूंक पडटलें म्हूण. तो म्हणपा लागलो बरें. चोवपा गेल्यार कितें मुगे आख्खें भांगर जें मुगे फॅमिली गेलें, जें मुगे भयणी गेलें भांगर सोगलें 14 कॅरेट, 18 कॅरेट 17 कॅरेट, 16 कॅरेट गोल्ड आनी चार्ज कितुले 22 कॅरेटा पयशे चार्ज केले. हें न्ही मडगांवां न्ही जाता आनी तुमी न्ही तुमगेलें भांगर चॅक कोराय. तो म्हणपा लागलो म्हाका मॅडम सॉरी बोवाळ आयकूं नाका कस्टमर्स आहाय. म्हाका पडलें तुगे कस्टमराची. तुगे कस्टमर राव ना वोसाय. म्हाका कित्याक पडलां? हांवें तेका सांगिल्लें मुगे भांगर कोर आनी दी म्हाका सारकें. टिकेट हांवें कॅन्सील केली. तेका हांवें
मुगे फॅमिलीन सांगितलें म्हाका पुलीस कंप्लेंट कर म्हूण. कित्याक एक टायमार दिसतालें पुलीस कंप्लेंट ना करपा म्हूण. आसूं बोंगो कोण दितलो म्हूण सांगिल्ले ते भाशेन तेणें आपूण कोण दिता मॅडम तुगेलें म्हूण. जाल्यार मुगे इतलेंय भांगर आहलोलें हांव त्या मनशाचेर कितकोन ट्रस्ट करूं. ज्या मनशान म्हाका पयलें चीट केलें त्या मनशाकू हांवें तेजेर ट्रस्ट करूं ना. हांवें तेजेर पुलीस कंप्लेंट केलें मारगांव. हांवें पुलीस कंप्लेंट कोत्तोरी काय मुगेलें भांगार कितू आहा, कितुलें कितें तें सगलें ते कोडे हांवें बरोवन घेयलें. आनी वयल्यान न्ही तेका हांवें सांगिल्लें मुगे फ्लायटा टिकेटूय काडची पडटली. कित्याक हांव रावलां फकत आतां हे भांगरा लागून. हांव टिकेट पे करपा ना कित्याक हांवें ऑलरेडी टिकेट बीन कॅन्सील केल्ली. तेणें म्हाका बरें म्हणलें टिकेट बिकेट. कोन्न दिलें तेणें मुगेलें सगलें. तुम मरे लोकांगेले न्ही हाताय न्ही ते मागीर न्ही एक पाटीन तुमकां पे करचें पडटा. आनी वयल्यान तुमी म्हणटाय की रिटान एशें केलें बी म्हूण. कोत्तोलें हांव. कित्याक हांवें ते जोड पयशे पोट तुवें भांगरा घायल्याय न्ही तुमकां दिवपाकू ते हांवें खंयचो हाडलो नाय. म्हाकाय दूख लागोली ती. जेन्ना तुमी हाडटा जाणा न्ही मुगेलें न्ही येदें हायलो जायत. पूण तूं पे कोत्ता जाणा न्ही तुका न्ही चोड पे करचें पडलें. आनी तुका न्ही तें लॅसन एस तेशें कोन्न तेणें मुगेलें सगलें भांगार कोन्न दिलें. हें मारगांव जाता चोयाय दोट दवराय तुवें भांगराचें कित्याक आमी कितें कोत्ताय न्ही हो सारको मुगे वळखीचो शेट सो तो कांय करपा ना सारकें ट्रस्ट ना. ट्रस्ट कोणाचेर ना. सोगले शेट तेसले ते. आनिकूय जालें म्हाका सेम तेशें कोन्न. तोय बी नांव आहलोलो. धरूं ना तोय बीन तेशें कोन्न कोत्तोलो म्हूण. हांव कित्या लागून पे करूं मुगे टिकेटी पयशे वचपाकू. सो हांवें तेंको घेयले पयशे मुगेले टिकेटीचे. दियाय मुगेले टिकेटी पयशे. हांव केशें बरपा ना. तो पुलिसीन तो मुकोडे झगडों लागलो की आपूण टिकेटीचे पयशे दिना म्हूण. तेणें म्हाका ऑलरेडी बरोवन दिल्लें की आपूण तुगेले नॉटरी केली तेणें म्हाका आपूण तुगेले पयशे दितो म्हूण. तेणें मागीर थिंगा डिनाय केलें. सो तेका पुलिशीन सांगिल्लें तुज्यान डिनाय करपा जायना तुवें ऑलरेडी सायन मारलो आहा. आपूण तुगेले टिकेटीचे पयशे दितो म्हूण. तेका दिसोलें मुगे टिकेटीचे पयशे 40,000 50,000 जातले म्हूण. तेका खबर ना मुगे टिकेटीचे पयशे 8 लाख बी जायत म्हूण. आनी त्या दिना पीक सीजन आहलोलें ऑगस्ट. तुमकां खबर आसतली ऑगस्टाक कितकोन आसता टिकेट आनी ते टायमाची टिकेट खूब म्हारग आहलोली वन वे. आनी तेंका ती भोवची पडली मुगेली टिकेट. हांवें स्ट्रॉंग रावन हांवें मुगे केलें. सो हें जें म्हाका घडलां न्ही तें तुमकां जायना जावपा जाय म्हूण हें हांवें तुमकोडे शेअर केलें मुगेलें. सिद्धांत कोराय कितें कोत्ताय तें. चॅक कोराय तुमी भांगार. खरें तुवें भांगार सारकें आहा जाल्यार. आतां चॅक करपा जायत मशिनरी येयलो आहाय. हें म्हाका मारगांव घडलां. जें म्हाका घडलां मुगे फॅमिली घडलां तें तुमकां घडना जाल्यार पुरो म्हूण हांव मागोतां. पयशे तुमगेले पयशे मुगे वचपा नाय. पयशे तुमगेले तुमगे वयतले. हांव जस्ट तुमकां सांगोतां जें म्हाका कितें घडलें. आनी जेन्ना तुमगेली माय पाय तर जाणटे आहाय जाल्यार न्ही तेंका धाडनाकाय हिंग रावन तेंका थिंगसोन घेवन लायक बाय करपा लायनाकाय कित्याक ते न्ही फोटोयताय. तुमी वोसाय कूद आनी तुमी घेयाय तुमकां कितें जाय तें. आनी हें सांगोन हांव मुगे व्हिडियो हिंगा काबार कोत्तां.